नमस्कार. पेडणे म्हालांतल्यान उगवे पोरसकडे न्हंयच्या वाठारात तेरेखोल नदीच्या देगेक राती गोळीबार जाल्लो अशी खबर मेळ्ळ्या आणि तातूंतल्यान रमेश पासवान आणि लाल बहादूर गोंड हे दोन कामगार बरेच जखमी झाल्या. एका कामगाराच्या हातींतल्यान तातून तर दुसऱ्या मानेंतल्यान गोळी गेल्ली आसा आणि तांचेर उपचार सध्या बांबोळे हॉस्पिटलांत सुरू आसात. ह्या विषयी पेडणे पोलीस निरीक्षक सचिन लोकरे हांच्याकडे संपर्क साधलो असता एक्झॅक्टली खंयचे प्लेसीर गोळीबार जाला आणि कित्या खातीर गोळीबार जाला हे अजून मेरेन कळोंक ना. जो मेरेन जे जखमी दोन कामगार बांबोळे हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात एकांतल्या जी गोळी लागलेली ती गोळी काढलेली आसा त्या उपरांत तो स्टेटमेंट दितलो. त्या उपरांत नक्की कित्या खातीर आणि कोणी गोळीबार केलो हाचो उलगडो जावपाची शक्यताय आसा. पेडणे पोलीस तपास करीत आसा. हांगासर आमी पळयता तेरेखोल न्हंयन व्हडा प्रमाणान रेंव काडटना कामगार जे असतात ते कामगार आपल्या पोटा खातीर येतात, पूण काही जणांचो रेंव काडपाक विरोध आसा आणि तातूंत उगवे वाठारांतले जे शेतकार भाव आसात, बागायतदार भाव आसात ते म्हणटात सदांच आमच्या वाठारांत रेंव काडूंक नाका, हेरांचे आमकां पडलेले ना. पूण हो गोळीबार जाला तो रेंव काडपाच्या हेतूंतल्यान जाला की आनी कित्या खातीर जाला की हे कामगार आनी खंय वयताले हो शोध सध्या पोलीस घेत आसा. पूण लोकां मदीं एक भीतीचे वातावरण निर्माण जाल्ले आसा. सरकारान हाची बेगोबेग दखल घेवन जे कोण गुन्हेगार आसतले तांकां शासन करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता. हांव निवृत्ती शिरोडकर.